हे काम हो जे रिझोल्युशन पास केला ते स्क्रॅप करनात तो पण आम्ही कशीच थांबायची ना. हो सरकाराचो जागो जावं पूण हे गार्डन मडगांवकाराचे. ऑल बिकॉज ऑफ दिस डिसिजन तर सगळं लोक आमकां रस्त्यार हाडला हांगा. कोणी क्रिएट केलाय, कोणी क्रिएट केलं, हू इज द कल्प्रिट बिहाइंड इट. चिराग बाबू घे राव, उदय बाबू लागी राव. निषेध करचो आणि सगळे मडगांवकारां भितर ताजी एक जागृती हाडची की हे अशें एक तरेचे की नॉट इन अ ट्रान्सपरंट मॅनर हे एक गोष्ट पास केल्ली आसा आणि हे ताजी जागृती करपा खातीर चिराग नायक काल पासून हांगा उपोशणाक बसला. तर आमकां दिसता की ताणें आज ताजे बद्दल जागृती केली. आतां हें मुखार व्हरपाचें काम मडगांवकाराचें आणि त्या खातीर आमी सगळे मडगांवकारांनी म्युनिसिपालिटी कडेन डिमांड करपाक जाय की हाजेर बाबा आमकां सगळी ट्रान्सपरन्सी तुमी दाखयात, कितें जालें तें दाखयात आनी आमकां जाय काय नाका ही गोश्ट हें ब्युटिफिकेशन तें तुमी विचारात. तर हांव आज त्या खातीर चिराग नायकाक एक रिक्वेस्ट करता की तुमी हाजे बद्दल भरपूर अवेरनेस केल्ले आसा ह्या मुद्द्याचेर आणि आमी तुजे कडेन मागतात की तुमी तुजें हें उपोशण आज फाटल्यान घेवचें म्हणून. आमच्या म्हऱ्यांत आज दोतोर फ्रांसीस कुलास आणि उदयबाब भेंब्रो हे आमचे दोन मडगांवचे प्रॉमिनंट सिटीजन्स, सिनियर सिटीजन्स त्या खातीर आयिल्ले आसात आणि तांचोय कितें उलो आसा तें आमी आयकून घेवया. There were times when we were young, when we used to come almost every day to this place. We used to come with our friends, walk in this footpath, sit in the benches inside, make more friends, listen to music, and then at about 8 p.m. or so, we used to return back home, refrescado, as we used to say in Portuguese. It was a place, for relaxation, for fun, healthy fun, I must say, joy and satisfaction. I'm terribly pained to see the way things are going on. Today I'm told, or at least I read in the papers, that they propose to construct a 2-story building within the garden. This is really atrocious. What is happening? This was once considered the green lung of my life. And today, to be turned into a real forest, we just cannot face the truth. I hope it's not true. लोकांनी येवन कितें पळोवपाचें, हांगा हें गार्डन पळोवपाचें, हें जी हळशीक आसा ती पळोवपाची, कितें पळोवपाची न्हू. म्हणजे कितेंय बरें करपाचे सुवातेर आसा ताची वाट लावन उडोवप हें सद्या सरकारी खाती आनी म्युनिसिपालिटी आनी पंचायती हांचें काम जालां. बारीक पळयात, ह्या दिसांनी गांवांनी आंदोलनां जातात, चळवळी जातात. कित्याक जातात? तर पंचायती कश्यो वागतात, लोकांक विश्वासांत घेनासतना कसलीय परमिशनां दितात आनी ताका लागून गांवची वाट लागता. गांवाचेर केदो प्रेशर येता कोणाक कल्पना येवची ना. तुमकां सांगल्यार अजाप दिसतलें, माशेलांत खांडोळे नांवाचो एक वाडो आसा. माशेल म्हणटकीच इवन पंचायत न्हय, पंचायतीचो एक ल्हानसो वाटो, वरगांव पंचायती. त्या माशेलाचो एक ल्हानसो वाडो खांडोळे. थंय 200 फ्लॅट, 45 विलास आनी त्या भायर ऑफिस स्पेस हे मोठे बांदपाक परमिशन दिल्लें आसा. आतां जें सरकार उदक पियेवपाचें 2-3 वरांचीच गॅरंटी दिता आनी घडये एक दीस तें बसून उणें जायत वतलें. ताणें असले प्रोजेक्ट पास करपाचे. म्हणल्यार तुमी जें उदक आनी वीज गोंयकाराक आज मेळटा ती सारकी मेळना, पावना ती. आनी सरकार मानून घेता आपले कडेन तितलें उदक ना आनी वीजूय ना. म्हणून जर तुमचे कडेन आसा तांकां दिवपाक जाय तितलें ना जाल्यार तुमी व्हडले प्रोजेक्ट पास करून गोंयची वाट कित्याक लायतात? हें मेगा
आणि हब म्हणटा ती उतरां म्हजे नदरेन सरकारान आपल्या डिक्शनरींतल्यान काडून उडोवंक जाय. गोंयाक ती परवडनात. गोंय ल्हान. गोंयाक स्मॉल इज ब्युटिफूल हें धोरण सरकाराचें आसूंक जाय. आनी त्या खातीर म्युन्सिपाल्टी सारकेल्यान हांगा मडगांव म्युन्सिपाल्टी सारकेल्यान ह्या गार्डनांत बिल्डींग बांदून ताची वाट लावन बडोवप हें आमकां मडगांवकारांक खूब लजेचें जातलें. चिराग बाब नायकाक हांव आशिर्वाद दितां की ताणें एकदम बरें काम केलां. ह्या विशीं जागृताय करून, कित्याक म्हजे सारकेल्याक ना जाल्यार हें भितरल्यान कितें चलता तें कळचें नाशिल्लें. आनी घडये एक दीस अकस्मात 2 मजली बिल्डींग हांगा दिश्टी पडटली अशी. ही मुवमेंट मुखार व्हरतले. जो मेरेन हें काम हो जे रिजोल्युशन पास केलां तें स्क्रॅप करनात तो पर्यंत आमी कशेंच थांबपाचे नात. आनी थांबून उपकारना तें प्रपोजल कोणें क्रिएट केलां ताजी म्हाका क्रायटेरिया डिटेल्स जाय. म्हाका कोणें क्रिएट केलें, हू इज द कल्प्रिट बिहायंड इट, दॅट ऑल्सो वी वॉन्ट टू नो. हू आर द ऑथॉरिटी बिहायंड इट, and for them it is punished. They should face the punishment because of this decision that सगळं काम कर रस्ते हाडला हांगा. एकूच फायदो की आमी सगळे एकत्र आहात हें कळटलें. कळ्ळें तुमकां. परत एकदां हांव ताका उणीव परबीं दितां आनी सगळ्यांक सांगता आमी सगळे मडगांवकार इवन गोंयकार ह्या काजा खातीर आमी हांगा आसतले, चिरागा बरोबर आसतले आनी सगळ्यां बरोबर ते काम करतले. देव बरें करूं. सगळ्या मडगांवकाराचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. लास्ट 3 दीस जाले फर्स्ट टायम एक हांवें हंगर स्ट्रायक केला. कित्याक एक मना काळजांतल्यान म्हाका दुखपा लागलें. 3 दीस पयलीं म्हाका कळ्ळें की एक 4 कोटीचो प्रकल्प हांगा येता आमच्या गार्डनान. हो सरकाराचो जागो जावं पूण हें गार्डन मडगांवकाराचें आनी आमी मडगांवकार असले हांगा 4 कोटीचे अडंबर हाडपा दिवचे ना. ताजे पयलीं हांवें भरपूर मुद्दे काडल्या आनी 2 दीस तुमकां आड्ड्यो मारून सांगला की गार्डनान कितें जाता, गार्डनाची परिस्थिती कितें ती. सरकारान, मडगांवच्या आमदारान आनी कावन्सिलरांनी ह्या गार्डनाचेर दुर्लक्ष केल्लें आसा. कारंजी चलना, हेवटेन तर विचारनाका, मेंटेनन्स 0. आनी अशे मुद्दे आसा की हांगा चोर येवन बसतात, सोरो पिवून हांगा पाऱ्यार दीसभर न्हिदतात. ताजे फुडें भरपूर वायट गजाली हांगा जाता. ताजेर दुर्लक्ष करून आयचो सरकार एका वेगळे तरेन अळंग तरेन हो एक 2 स्टोरेड बिल्डींग हांगा बांदपाक सोदता. हें कोणाक खबर नाशिल्लें. सो म्हाका दिसलें एका वेगळे तरेन पिसफूल प्रोटेस्ट विथआउट पब्लीक अपील, कोणाक गॅदर हांगा करनासतना पिसफुली एक प्रोटेस्ट करचो. आनी म्हाका दिसता ती हांवें मॅसेज पावयल्या आनी हांवें हो म्हजो हंगर स्ट्रायक एक्सटेंड केलो. कित्याक CP चेअरपर्सनान काल प्रेस कॉन्फरन्स घेवन लोकांक मिसगायड केले, ज्याचे क्लॅरिफिकेशन हांवें दिलें. आनी म्हजी आज ड्युटी मडगांवकारांक इनवॉल्व करून डे टू डे हांव याद करून दितलो की असले प्रकल्प हांगा शक्य जावचे ना. आनी वेगळे तरेन दोतोर हांगा मडगांव आमकां आतां सांबाळचें पडटलें. आनी सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा. हांगा मित्र मंडळी जमली, सगळे मडगांवकार म्हाका मेळपा आयले, तांचे देव बरें करूं. आनी स्पेशली श्रीराम भाऊ, आमचो वैभव आनी बाब एंड्रू जाणी म्हाका शक्ती दिली. सगळ्यांचें देव बरें करूं. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.